नमस्कार. आयज हांव सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन अपील करता आनी लोकांक सांगपाक पळयता बाबा हे सरकाराचे पळय आतां जें चल्लेलें आसा पळय न्हय एडमिनिस्ट्रेशन बिलकुल लक्ष ना. एडमिनिस्ट्रेशन टोटली कॉलेप्स जाल्लें आसा आनीक तेका लागून लोकांक वयता त्या वाठारांनी लोकांक पुष्कळ म्हणजे चड प्रमाणांत त्रास जावपाक लागलेले आसा. आतां सांकवाळचेंच एग्जाम्पल दिता. सांकवाळची सरपंच आशिल्ली पळय न्हय रोहिणी तोरसकर, ती 28/7/2025 रिजायन जाल्ली. जवळ जवळ आयज 1.5 म्हयने जायत येयल्लो आसा. आनी ती रोहिणी तोरसकर आशिल्ली ती BJPची आशिल्ली. आनी आतांची जे सांकवाळे पंचायतीचे जे 11 मेंबरांचे जे पॅनल आहा तितूंतले 1-2 जाण जर सोडले मोजके सोडले जाल्यार बाकी सगळे 9 जाण आसा पळय न्हय ते सगळे BJPचे आसा. आनी ही सांकवाळची पंचायत आहा पळय न्हय विलेज पंचायत ह्या टेन्युअराक 2022 ते 2027 सुद्दां रिजर्व फॉर लेडीज आहा सीट सरपंचाचे. आनीक गेली ती आतां 3.5 वर्सां थंय चडशी मॅक्झिमम जालो पळय न्हय ते एक्टींग जाल्यार हे डेप्युटी सरपंच आहा ते एक्टींग जावन चलयल्यात. म्हाका दिसता तांकां सरकारान एक साडी बिडी दिवपाची आनी लेडीज करून बसोवपाक आयले पूण ते सरकारान केलें ना. पूण हांगा सांकवाळे पंचायतींत 5 महिला आहा इलेक्ट जाल्ल्यो, लोकांनी इलेक्ट केल्ल्यो, त्यो कशें आसूं मागीर. पूण सरकाराक हे 5 महिन्यां भितर आतां ती रिजायन जावन 1.5 म्हयन्यां भितर अजून एकटे ह्या BJP सरकार एकटी महिला फीट गावना. कित्याक फीट गावना? म्हाका दिसता तेंगेले ते आजेची भुटयाची पळय डील आसा पळय न्हय सरपंच जाय जाल्यार तेणें म्हयन्याक बाबा डील तेगेले गॉडफादर कोण आसा तेका पावोवपाक जाय. म्हयन्याचे आजेचे बुडो नाजाल्यार खोके पावोवपाक जाय. जे वेगवेगळे हितूंतल्यान जे पळय जमा जाता कन्स्ट्रक्शन लायसन्स म्हण ना मेगा प्रोजेक्टाची एप्रुवलां नाजाल्यार कितें वेगवेगळ्यो ज्यो इलिगली चड चलता धंदे तितूंतल्यान आजेचो बुडो पावोवपाक पळय तें डील फिक्स जायना. आनी तें डील फिक्स जायना म्हणून आजून सुद्दां जी डायरेक्टर सिद्धी हळर्णकर आहा पळय न्हय ती आजून सुद्दां इलेक्शन कॉल करिना. तिणें इलेक्शन कॉल करपाक आयलें. आयज गव्हर्नर सुद्दां स्पिकराची इलेक्शन 10-15 दिसां भितर इलेक्शन कॉल करता. तर स्पिकराची सीट वेकट आहा तेजी इलेक्शन करता. थंय डेप्युटी आसा, थंय डेप्युटी स्पिकर आसा पूण तरी आसतना त्या स्पिकराचो सिटाचो मान आहा पळय न्हय तो राखपाक जायो. तेका लागून इलेक्शन कॉल केलां. पूण आयज हांगा अशें दिसून येता हे गोंयचें राजकारण आहा पळय न्हय तें खाली आजेच्या बोटयांचेर आनी खोक्यांचेर चल्लेलें आसा. नाजाल्यार कितेंय ऑल ओके जाता तांकां. खोके मेळ्ळे जाल्यार ऑल ओके. तेका लागून आयज हो डेरिक वालिसाक एक्टींग जावन एक्टर करून बसयलेलो आहा ते सांकवाळे पंचायतीचेर. लेडिसाची खुर्चेर बसयलेलो आहा तेका एक्टर करून एक्टींग केल्लें आसा तेणें एक्टींग करून बसयलेलो तेका. तो डेप्युटी म्हणपालोच दिसता काय एक्टींग जावन ते खुर्चेचेर बसता लेडिसाच्या. आनी हांगा 5 महिला आसून तांकां आयज तो मान मेळपा जाय सन्मान मेळपा जायो जो कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लो आसा तो मेळना. कित्याक लागून मेळना? जे कोण गॉड फादर आसा पळय न्हय हे चलयतात तांकां आजेचो बुडो इम्पॉर्टंट. थंय लेडीज बसली नाजाल्यार तो दादलो कोण जर साडी न्हेसून बसलो तो चलता तांकां. पूण हे मान तांकां दिवपाक तांकां मान ना. मान दिवपाक सोदिना ते कित्याक आजेचो बुटयाचो जो पर्यंत तेंगेलो फिक्स जायना विडो म्हयन्या पावोवपाचो तो पर्यंत हें इलेक्शन कशें जायना सांकवाळे पंचायतीक सरपंचाचें. हेजे वयल्यान दिसून येता. म्हणजे हें सगळें चल्लेलें आहा पळय न्हय तें खाली आजेच्या बोटव्याचेर आनी खोक्याचेर. खोके मेळ्ळे म्हणटकीर ऑल ओके अशी तर आयची परिस्थिती दिसून येता. तेन्ना सांकवाळे पंचायती लोकांनी एरियेच्या लोकांनी विचार करचो. आयज लोकांक जी डे टू डे सर्वीस गावता पळय न्हय तेका सुद्दां कितलेशे हॅरेसमेंट जाता, कितलेशे त्रास घेवचे पडटा. कित्याक थंय एक तर सांकवाळे पंचायती फूल टायम सेक्रेटरी ना. ही दुर्दैव आमगेलें एसेंब्लीक सुद्दां इश्यू येयले सगळें जालें कंप्लेन घातले सगळें जालें मिडियाचेर येयलें पूण मिनिस्टर कसोच कान आयली ना. कित्याक मिनिस्टराक म्हाका दिसता आजीचो बोटो गावलो जाल्यारूच तो हांगा घालतलो. आयज मारमागांव ब्लॉक हो मिनिस्टराचे मावय गुदिन्याचे एरियेक येता मारमागांव ब्लॉक. बाकीचे हांव सोडून दी पूण ह्या मारमागांव ब्लॉकाक 6 पंचायतींनी 3 पंचायत सेक्रेटरी चलयता. 6 पंचायती खातीर 3 सेक्रेटरी चलयता म्हणल्यार तेंचेर वर्कलोड कितलो आसतलो. आनी ह्यो ज्यो सगळ्यो 11 ब्लॉकांच्यो 11 मेंबराच्यो पंचायती व्हडल्यो पंचायती बारीकय पंचायत न्हू हितूंक आयज 6 पंचायतीन 3 पंचायत सेक्रेटरी चलयता. आनी हितूंक मागीर करप्शन वाडटा. म्हणजे 210 जाण पंचायत सेक्रेटरी आसून सुद्दां हे पंचायतींनी आयज पंचायत सेक्रेटरी गावना. कित्याक थंय आजेची डील चल्ला. थंय आतां तेणें एथेल टॅक्सा काडला आनी आतां कोण तरी मडगांवचो कोण तरी न्यू ऑफिसराक बसयला टॅक्स कलेक्ट करपाचो एथेल टॅक्साचो. आनी तो खंय आतां कोण सेक्रेटरी जे कोण खंय आसा पळय तांकां ऑफर दिता सांकवाळे जाल्यार इतलो विडी दिता तुका घालता. अशें सद्या खंय चल्लेलें आसा.
हे सगळे आजेची बोटव्याचेर पोस्टिंग चल्लेलें आसा अशें म्हणून भायर लोक उलयतात. आनी हेका लागून हें एडमिनिस्ट्रेशन टोटल कॉलेप्स जाल्लें आसा. आनी ह्या लोकांनी सांगून सुद्दां सरकाराक जाग जायना. तेन्ना लोकांनी हेजी फुडें जी इलेक्शन येतली तेजेर विचार करचो, बाबा अशेंच तुमकां एडमिनिस्ट्रेशन जायें काय चेंज जाल्ली जाय. हांव कोणाक कर म्हणून सांगना, पूण हें एडमिनिस्ट्रेशन आयच्या दिसाक आतां चलत येयल्या पळय न्हू तें टोटली वर्स्ट कंडिशन आसा. जंय लोकांक न्याय मेळपाचो हें खंयच संभावना दिसना. आनी तेका लागून हें जें पळय लोकल एडमिनिस्ट्रेशन आहा पळय न्हू तें सरकारान कॉलेप्स केलें. कित्याक आजोची बोटव्याची आशेन जो पर्यंत आजोची बोटो जावना तो पर्यंत थंय सरपंचाचें इलेक्शन जावपाना. एक्टिंगाक बसूनच पंचायत चलतली आनी मागीर ते इलिगल कृत्य करून आजेचो बोटो आनी खोके पावले म्हणटकीर तांकां ऑल ओके. म्हणजे जो महिला वर्गाक जो सन्मान मेळपा जाय आसलो तो आयज दिसा मेळटा तो दिसना ते पंचायतीन. ते सीट रिजर्व आसून सुद्दां तिका सीट मेळना. जंय कोणी ना 5 जाण तेंगेले बीजेपीचेच कार्यकर्ते 5 जाण बीजेपीचे म्हणटात. बीजेपीचो पॅनल आसून बीजेपीचे महिलेक आयज ते सिटाचेर बसयना म्हणलें कितलें दुर्दैव तें तुमी चिंतचें. लोकांनी चिंतचें. आयज सरकाराक सांगून कांय उपेग ना. कित्याक लोकांनी हेजेर विचार करपाचो गरज आसा की तुमी जिखोवन हाडलेले महिलेक आयज ते सीट फावो करिना सरकार. त्या सीटार बसपाक अधिकार दिना आनी त्या एक्टिंगाक थंय बसून आयज महिलेचो अधिकार एक्टिंगा कडेन दिवन जो जेंट्स आसा पूण तो साडी न्हेसोन आनी घरा कडेन ऑलमोस्ट दिसता ते चलयता सिग्नेचर करता एक्टिंग म्हणून. तेन्ना हेजेर लोकांनी विचार करचो आनी फुडल्या हेका इलेक्शनाक तुमी योग्य ते हेका जिखोवन हाडचे जेणे करून एडमिनिस्ट्रेशन आनी न्याय मेळटलो लोकांक. आनी हे डिस्ट्रॅक्शन जे आजेची बोटयांचेर पळय डिस्ट्रॅक्शन चल्लेलें आहा, मेगा प्रोजेक्ट जाले, कन्वर्जन, भाती गोबो चल्लेलें आहा, कॅशिनो, हे सगळे कोल हे सगळे बंद करता जाल्यार तुमी लोकांनी फुडले टायम वोटींग करचे पयलीं निर्णय घेवचो. बाबा आमकां बरें प्रशासन जाय आनी बरें एनवायरमेंट जाय जाल्यार बरें लोकांक जिखोवन हाडचें. देव बरें करूं. Please like, share, subscribe to Alert Goers.